नॉर्थ गोयचं उमेदवार लोकसभा उमेदवार, तसंच आमच्याकडे असा अजय खोलकर आरजीबीचं ट्रेझरर, तसंच आमच्याकडे असा विश्वेश नायक आरजीबीचं जनरल सेक्रेटरी. आज ही प्रेस कॉन्फरन्स घेऊचा मूळ उद्देश तो म्हणजे तुमका सगळ्यांक खबर असा, दोन तारखेक जो बीजेपी सरकारान जो एक धोरणात काढलेली ती म्हणजे पंचायत चलो अभियान, विकसित भारत विकसित गोय ह्याच्या अंतर्गत ही धोरणां आसली आनी अश्यो कितल्योश्यो धोरणां हो बीजेपी सरकार करता म्हणटा. आतां तुमी पळयलां आसतले प्रत्यक्षांत त्या दिसा कितें घडामोड जाली ती आनी कशे जे मिनिस्टर येयले ते मिनिस्टर तोंड बंद करून जे आन्सर दिवपाक जाल्ले म्हणल्यार जे क्वेश्चन मांडपाक लागून ही पंचायत चलो अभियान हे लांबलेले आनी मुखेलमंत्र्यान सांगलेले की लोकांचे कितें विशय आसा ते खंय ना खंय अंडरस्टँड जावपाक जाणून घेवपाक लागून आमचे जे मिनिस्टर्स आसा हे मिनिस्टर्स पंचायतीन वयतले आनी पंचायतीचे लोकां कडेन ग्रामस्थां कडेन तेंच्यो सुचना आसा त्यो जाणून घेतले. आतां हो जो प्रोग्राम केल्लो हो प्रोग्राम बांदोरा गांवांत जाल्लो आनी तुमकां खबर आसा गांवचे कितलेशे लोक थंय येयले आनी जेन्ना लोक येयले लोकांची जो हे आसा म्हणजे ध्येय आसा तो म्हणजे क्वेश्चन करपाचो. आतां तितून कितें जालें की त्या दिसा जे माचयेर बसलेले विश्वजीत राणे मिनिस्टर आसलो जावं सुदीन ढवळेकर मिनिस्टर आसलो, सो हे दोनूय मिनिस्टर ह्या माचयेर आसले आनी मिनिस्टर आसल्या कारणान तांकां खंय ना खंय जाप विचारपाची जावं उतरां क्वेश्चन विचारपाची ही जबाबदारी प्रत्येक ग्रामस्थाची आसा. पण जेन्ना क्वेश्चन विचारपाक हे केले तेन्ना तेणें म्हणलें बीडीओ कडेन उलया जावं मामलेदारा कडेन उलया आनी मागीर तुमचे क्वेश्चन घेता, मात क्वेश्चन घेवकूच ना लास्ट मेरेन पासून घेवंक ना. सो हो जो पंचायत चलो अभियान हो बीजेपीन हाडलेलो आसा हो आयज क्लियर कट दिसून येता की एक इव्हेंट जाल्लो आसा पी आर एक्टिविटी बीजेपीची. तितून जो सुदीन ढवळेकर आसा मिनिस्टर सुदीन ढवळेकरान तुमी पळयलां आसतले माचये वयल्यान देंवलो सगळे, जेन्ना विश्वेश आमचो आसलो विश्वेशा फुडें येयलो आनी ताका म्हणलो आपूण तुज्या गोवा धांपतलो म्हण. हे जे विधान आसा म्हणल्यार आयज खंय पावल्ले आसा मिनिस्टर देंवता सकयल जेन्ना तो मामलेदारा कडेन आनी पुलिसा कडेन उलयतालो तेन्ना थंय येवन तेका धमकी दिता की आपूण तुजो गोवा धांपतलो आनी तेजे जे कार्यकर्ते आसा ते उडोवन येता. म्हणल्यार हे जे आसा हेजो आमी निशेध करता, कारण अशें चालू जाल्लें आसा की आयज दादागिरीचो जो सरकार आसा हो बीजेपी सरकार जाल्लो आसा. तुमी पळयलां आसतले वत हे न्हू हेच्या पयली खुबशे इन्सिडंट जाले मात ते तरी आवट जाल्ले ना, पण हो इन्सिडंट सारको आवट जाला. तितून तेणें आनीक स्टेटमेंट कालूच एक विधान केलें तेणें की आपणान गोवा धांबतलो म्हणना म्हणटा आपणान फक्त बोट दाखयलें म्हणटा आनी हो फाटले पोस्टर फोटोज जे आसा पळय हे तुमकां क्लियर कट दिसता आसतले की कसो तेणें हे केला की असो पंजो आपूण गोवा धांबता. पूण ही जी दादागिरी आसा म्हणल्यार धमक्यो आसा ह्यो धमक्यो आयज आमकां दिता आनी ग्रामस्थांक लोकांक दिता. आयज सादारण कोणी क्वेश्चन करूंक सोदता ना तांकां क्वेश्चन करपाचें हें ना म्हणल्यार ही हुकूमशाहीचो सरकार जो आसा हो बीजेपीचो जाल्लो आसा. आतां तुमी पळयता आसतले गांवच्या लोकांकूय दिना आनी आमी जेन्ना विधानसभेंत मांडटा हांव प्रश्न जेन्ना विधानसभेंत मांडटालो तुमी पळयलां हेच्या पयलीं कितलेशे फावट होच सुदीन ढवळेकर मिनिस्टर सुदीन ढवळेकर उठोन पॉयंट ऑफ ऑर्डर करता जेन्ना आमी उलोवंक सोदता आनी गांवचे लोकांचे जे इश्यू आसा ते विधानसभेत मांडपाक सोदता, आमी कितें एमेंडमेंट्स हाडपाक सोदता जावं आमी कितें बिलां हाडपाक सोदता कितें रेजोल्युशन हाडपाक सोदता क्वेश्चन करपाक सोदता तेन्ना खंय ना खंय हो आपूण उठता आपणाच्या तितून जेन्ना तो आसता तेन्ना आपणाच्यो ज्यो काणयो आसा त्यो काणयो सांगता जावं आपणाची जी कविता आसा ही कविता ह्या विधानसभेत म्हणटा, पूण प्रश्न विचारले जाल्यार ताका आन्सर करपाक जायना. सो हे जे आयज चल्लेलें आसा जो बीजेपी सरकारा अंडर चल्लेलें आसा बाकीचेय मिनिस्टर तशेंच करता आनी हो तुमी दिसता पळयला आसतलो प्रत्येक वेळा डिस्टर्बन्स मिनिस्टर जाल्लो आसा डिस्टर्बंट करपाक लागून उठता. तशेंच तेणें जेन्ना पयरचे मिटींगेक दोन तारखेचे जे मिटींगेक आमचे रेव्होल्युशनरी थंय गेले आनी विचारपाक लागले प्रश्न करपाक लागून तेंका हे केले तो म्हणलो तुमी वचा हांगले, म्हटल्यार आयज अशें जाला वचा हांगले हांगा तूं कित्याक येयला तूं वच हांगलो. आरे हो ही जी पंचायत चलो अभियान कोणाच्या पयशांचेर करता, आयज टॅक्स पेयराच्या पयशांचेर करता लोकांच्या पयशांचेर करता. तुमी विकसित भारत विकसित गोंय म्हणून नारो दिता मात तो कोणाच्या पयशांचेर करता, कोणाच्या पयशांचेर ती स्टेज लायल्या, कोणाच्या पयशांचेर ती कदेली आसा, कोणाच्या पयशांचेर ते माटो घातलेलो आसा, कोणाच्या पयशांचेर ते स्पिकर लायल्ले आसा, कोणाच्या पयशांचेर तांकां सगळें जेवण दिल्लें आसा, हे कोणाच्या पयशांचेर, हे सादारण लोकांच्या पयशांचेर, हे तुमचे बीजेपी जावं एमजीपीच्या
जे प्रचार असा तो प्रचार करपाक लागलो कोरोना. समज तुमकां अशें करपाचें जाल्यार तुमचो बॅनर लावन करपाचे. तुम्ही सरकाराचे हेतून येता, सरकाराचे पैसे यूज करता आणि तुम्ही म्हणता तुम्ही तुमकां क्वेश्चन करपाक रायट ना. आम्ही कितें सांगता ते करपाचे. करत तशी दिशा ही आज तो सुदीन ढवळेकर असा हेणे थंय वर्तव्य केले असा हे आम्ही सामकेच कंडेम करता. कारण ही सारखी वाईट गजल असा डेमोक्रेसीन. कित्याक प्रत्येक जण म्हणजे तो आणि म्हणता की बाकीच्या पक्षाचे येले त्यांच्या जबाब करता. बट प्रत्येक जण पक्ष जो ग्रामस्थ असो प्रत्येक जण रायट असा की त्याने जबाब विचारपाचे. तुमकां समज येवपाचे नासले तुम्ही येवपाचे नासले. तुवें जेन्ना म्हटले आणि एक स्टेटमेंट केलो की जो विश्वजीत राणे मिनिस्टर असलो त्याने सकाळी फुडें सातांक सुमार आपल्या फोन पावणे सातांक सुमार फोन मारलो म्हणून की आरजीचे कोण तरी येवपाचे असा म्हणून आपण येईना म्हणून. आता विश्वजीत राणे आरजीक भियाला हो तुवेंनूच सांगले कित्याक त्याला आरजीचे येवपाचे असा म्हणून येवंक सोदना म्हणून. अरे आरजीचे येवपाचे असा आरजीचे येतले सगळे येतले गोंयकार सगळे येतले आणि प्रश्न करतले. जो तुम्ही मोहीम ओपन केलेली असा ते मोहिमेक जाप दिवपाक जाय. तुम्ही समज बेश्टेच ओपन करता नावापुरती करता एक पी आर ऍक्टिव्हिटी म्हणून करता जर ती पी आर ऍक्टिव्हिटी आम्ही एक्सपोज करतले. कारण तुमची मोहीम असा जाल्यार तुम्ही ऑफिसान करा तुमच्या आता ओपन मिटींग करा बीजेपीची मिटींग करा. तुम्ही सांगले की आणि एक जो सुदीन ढवळेकरान आणि एक स्टेटमेंट केलो की हे जे हे असलो प्रोग्राम असलो हो एमजीपीचो आणि बीजेपीचो म्हणल्यार तुम्ही चितू शकता असतो आज मुख्यमंत्र्यान जाप दिवपाक जाय हेचो उत्तर दिवपाक जाय हो खरेंच प्रोग्राम बीजेपीचो काय एमजीपीचो काय कितें. आरजीपीचे येता म्हणटा आता हो कोणाचो प्रोग्राम. कित्याक आम्ही जेव्हा प्रेस कॉन्फरन्स पहिली मिनिस्टराची सीएमची त्याने डायरेक्ट सांगलेले की सगळे मिनिस्टर प्रत्येक पंचायतीन वयतले म्हणून. हे तुमकां प्रेस भावांकूय खबर आसा. सो हे कोणाची हे सीएमान जाप दिवपाक जाय. कित्याक ही दादागिरी जाल्या ही खुबशाही जाल्या तो म्हणटा आपूण कितें सांगतलो तेच जावपाक जाय. तुमकां आनीक अलावड ना. तुमकां अलावड ना तुम्ही व्हिडिओ कडेन मेळा म्हणलो. तो व्हिडिओ कडेन मेळा म्हणटा जाल्यार व्हिडिओक आमी ऑफिसांनी मेळपाक शकता. मामलेदार आमी ऑफिसांनी मेळपाक शकता. जाल्यार तुम्ही एडो व्हडलो प्रोग्राम केला कित्याक मिनिस्टराकडे जाप विचारपाक. आयज कितल्योश्यो जापी आसल्यो टीसीपी डिपार्टमेंटाचे आसल्यो बाकीच्या डिपार्टमेंटाचे आसल्यो हे गांवच्या लोकांक विचारपाक जाय आसले पण विचारपाक पासून दिवना. हो जो पंचायत चलो अभियान असा हो टोटल फेलियर असा हो फोटींगपणाचे धंदे असा हे पी आर बीजेपी लोकसभा इलेक्शनाचे धंदे केल्लो असा आणि करूंक ना जाल्यार सीएमान हे जाप आन्सर दिवपाक जाय. सीएमान सांगपाक जाय की ढवळेकरान जे उलयला ते फोटींगपण असा ढवळेकरान रॉंग उलयलो असा आणि तेजे हे करपाक जाय. कित्याक प्रत्येक लोकांचो म्हणजे आमच्या तिजोरीचो सरकाराच्या तिजोरीचो पयसो वयता आणि तो पैशांचे खंय ना खंय हे जी ऍक्टिव्हिटीज असा जो हे प्रोग्राम्स असा ते हांगा घडयता. हांव मागता आमचो जो जनरल सेक्रेटरी विश्वेश नायक जेजेर त्याका जी धमकी दिल्ली असा आणि त्याने बाकीची खूप जणांची नावं दिली असा आणि अनेक सांगू सोदता जो नावं दिल्या आणि त्याने म्हटल्या ही नावं हेच सगळ्या कडे असता म्हणून जे जे हांगा असता पळय सगळे कडेन वयता. जावं तेणें खांडेपार म्हटलें, जावं तेणें भोमा म्हटलें, जावं तेणें उणीर म्हटलें. सो ह्यो जे सगळे गांव आसा ह्या गांवकारांनी आमकां आपयल्ले आणि जेन्ना आमचो कर्तव्य जाता रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचो कर्तव्य जाता की हांकां तेंको दिवचो आनी हांकां सपोर्ट करतो आनी आमी सदांच करतले. आमी गोंयकारां वांगडा थांबपणे रावतले. तुमी केदी व्हडली तुमची हुकुमशाही चलया दादागिरी चलया जावं आनी कितें जाल्यार रेव्होल्युशनरी गोवन्स तुमकां भिवपाचे ना. तशेंच विश्वेशान तुमकां खबर आसा विश्वेशान तेका डायरेक्ट विचारलें की तुवें टॅक्स पेयराचो मनीस पयशांचेर हें केल्लें आसा. सो हांव मागता विश्वेशा कडेन की तेणें सांगचें की तें जालें एक्झॅक्टली कितें. देव बरें करूं. तुमकां सगळ्यांक येवकार. जो पयर इन्सिडंट जालो तो सगळ्यांनी जे व्हिडिओ व्हायरल जालो तेन्ना तुमी पळयलो. 2 तारखेक इन्सिडंट जालो तो. आमी रेव्होल्युशनरी भुरगे आयज एवरी कॉर्नरार आसा आनी एवरी कॉर्नराक वचोन जेन्ना जेन्ना असले कितें चलतले जावं ग्रामसभा आसतली तेन्ना आयज क्वेश्चन विचारता. आनी हे क्वेश्चन विचारतना सदांच तेजे फाटल्यान स्टडी आसता, तेजे फाटल्यान पेपर आसता. आयज जेन्ना आमी पळयलें की कसो तेणें आमकां रिप्लाय दिलो तेजेर हांव सविस्तर सांगता. जेन्ना 2 तारखेक तो इव्हेंट आशिल्लो ते 2 तारखेक इव्हेंटाक आमचे वेगवेगळे पंचायती टोटल 6 पंचायत मडकय मतदारसंघान टोटल 6 पंचायत आनी 6 पंचायतीचे भुरगे त्या जाग्यार हजर आशिल्ले. खूब गर्दी करून आशिल्ले पूण प्रत्येका कडेन एक क्वेश्चन आशिल्ले. प्रत्येकाक आपले गांवचे बद्दल कितें कितें आसा तें थंय मांडपाक जाय आशिल्लें. जेन्ना ढवळीकर आनी विश्वजीत जवळ जवळ 1 वर लेट येयले ते आणि जेव्हा त्याने आमकां पळयले तेन्ना कितें तरी तो पी आयक सांगून गेलो थंय ते आम्ही ऐकुना. पण जेव्हा वयर गेलो ढवळीकर उलोवपाक येयलो तेन्ना पहिलीच त्याने स्टार्टींग नाव घेतले की आरजी हांगा येयल्ले आसा त्यांचे क्वेश्चन बी आमकां ऐकचे ना. अकस्मात सगळे चेंज केले त्याने आणि कितें क्वेश्चन असा तो तुमचे गांवचे सरपंच मांडतलो म्हणून. नाजाल्यार आणि एक्स्ट्रा क्वेश्चन असल्यार ते व्हिडिओ कडे दिवपाचे म्हणून.
आता जर व्हिडिओ कडे सरपंचाकडे जर क्वेश्चन मांडपाक जाल्यार तुम्ही ती इंडोर करपाक जाय आशिल्ली पयली म्हणल्यार लोकांक आपोवपाची न्ही तर मागीर जेन्ना मिटींग आमी पळयताले हे तेंची स्पिची जाताले हळूहळू लास्ट स्टेजी कडेन पावताले सत्कार जावपाक लागले आमी जो पी आय साहेब आशिल्लो तेका रिक्वेस्ट केली की व्हिडिओ मातशें रिक्वेस्ट करा की आमचे खूब क्वेश्चन आसा ते मातशें सांगात म्हणून तेंकां पी आय साहेबान आपलो एक कॉन्स्टेबल धाडलो तेणे क्वेश्चन आसा म्हणून सांगले हे भुरग्यांचे क्वेश्चन आसा तेणे आत वयर काढलो व्हिडिओन की आपल्या कडेन कांय ना म्हण ते सगळे कितें क्वेश्चन आसा ते सरपंचा कडेन म्हणून आमचो जो आडपय दुर्बाट पंचायत सरपंच आशिल्लो तो एक्झॅक्टली तेंच्या फाटल्यान आशिल्लो हांवें तेंकां दोन कॉल केले पयली ते दोन कॉल तेणें घेले ना मागीर तिसरो कॉल तेणें घेतलो आनी तेका हांवें सांगलें आमचे क्वेश्चन आसा ते क्वेश्चन मातशें विश्वजिताक आनी सुदिनाक सांग ते क्वेश्चन घे म्हणून तेन्ना तेणें फोन कट केलो आनी जेन्ना हे सगळे सत्कार सोंपले तेन्ना हांव फुडें गेलो दोन रो तेंचे फुडले सगळे आशिल्ले ते पंच सरपंच आशिल्ले हांव तेच्या फाटल्यानच्यान तेका सांगले हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन एक क्वेश्चन आसा म्हणून ऑनरेबल मिनिस्टर तेन्ना हो धुळीकर थंय उठलो आनी म्हणपाक ते काडा ते काडा थंयचो वस रे म्हणपाक सांगतो आनी पुलिसांनी व्हरून म्हाका थंय हे केलो थंय दवरले आनी जो आमचो पी आय साहेब आशिल्लो लोटलीकर ताणें बरे तरेन हें हँडल केलें बरे तरेन सांगपाक लागलो म्हाका कितें कितें कशें तें सगळें तेणें सांगलें मागीर तेणें मामलेदाराक हाडलो आनी म्हाज्या फुड्यान दवरलें सांगलें आमी मागीर मामलेदारा कडेन उलयतालो हांवें तेका एक्सप्लेन केलें कितें क्वेश्चन आसा तें आमकां थंय मांडपाक जाय आशिल्लें म्हणून आनी तेन्नाच जेन्ना सारकें एक्सप्लेन करताले फूल व्हिडियो तितून आसा सगळें तेन्ना एक्सप्लेन करताले अकस्मात ढवळीकर येल थंय आनी हे कितें जालां तुजें कितें जालां तुजें हेका कितें जालां आनी गळो दवरून त्या फाटल्यान फोटो दिसता ते म्हणपाक गळो दवरून हांगाच मुड्डितलो म्हणून हो तेजो स्टेटमेंट आशिल्लो तेन्ना हांवें तेका डायरेक्ट सांगलें की यो दाखय तुजी कापसता दाखय आनी पी आय साहेब आशिल्लो तेकाय रिक्वेस्ट केलें तुमी तेका हाडूं नाका म्हाकाय हाडूं नाका हांव तेका हातूच लायना तेणें येवन म्हाका हात दाखोवन लावपाचो हांव तेका हात लायना म्हणून आनी मागीर थंयचे जे तेंचे जे मनीस जे फुरफुरताले तितून खुबशे पंच आशिल्ले हे पंच असले मनीस तो आयज संस्कृतीची भाशणां करता हे तेंचे वांगडा बरोबर पंच आशिल्ले तेंच्यांनी एक टायम 95 सुमार जेन्ना शशिकला ताई काकोडकर ही आमच्या दिवगन भाऊसाहेब बांदोडकर हेची चली हे तेंचेर तात्या मारलेली आनी आयज बाकीचे सगळे एका कोण सोडून गेले पूण ते आजून बरे तेजे कडेन आसा तेन्ना कळटा कोणाची संस्कृती आनी कोणाचे कोण खंयचे लेवलाचो मनीस तो थंयच्यानूच कळटा हांव ढवळीकराक इतकें सांगपाक सोदतां की तूं ते काल जो स्टेटमेंट दिला पळय नाका ते भुरगे सुद्दां कळटले की हो व्हिडियो एडिटेड आसा काय कितें आसा तो कोणी सांगतलो ना आनी विदीन हाफ एन अवर आमी ती कंप्लेन फायल केली आनी व्हिडियो एटॅच केलो सिडी सकट पोलीस स्टेशनार एटॅच केलो आनी तेका हांव चॅलेंज करतां परत एकदां की तेणें तो देवाक मानपी मनीस आसतलो चड करून कित्याक तो जे एरियेन रावता ते तेजे फुडल्यानूच महालक्ष्मीचें देवूळ आसा जाय जाल्यार तेणें थंय जे आमी घाट आसता तेजेर केन्ना प्रणाम जावचे आसता प्रमाण जावचे आसता एक नाल्ल दवरून तो नाल्ल तेणें हातीन दवरचो आनी सांगचें की आपल्यान अशें केन्नाच म्हणना म्हणून आमी येता थंय तुजी कापसतात पळोवया कितें तूं जातकीर हांवूय रावता आनी सांगता जाय जाल्यार हें पयलीं हांवें केल्लें आसा जेन्ना प्रियोळ मतदारसंघान हांवें कंटेस्ट केल्लें तेन्ना केल्लें आसा हें तेन्ना लास्ट डे आशिल्लो तेन्ना हांवें केल्लें आसा आमी तेका भियाना तूं जर दिली की कापस्त आसा करून दाखय हें आमी पळोवया तेन्ना लोकांकूय कळटलें आनी ऑलरेडी लोकांकूय कळलेलो आसा कित्याक तो व्हिडियो एडिटेड व्हिडियो आनी रॉ व्हिडियो हेचे भितर फरक सगळ्यांक कळटा कसो आसपाक जाय कितें आसपाक जाय सगळ्यांक कळटा इतकी तरी टॅक्नोलॉजी आजून इतकी इम्प्रूव जाल्ली ना की डायरेक्ट तूं असो हात आशिल्लो तसो करपाक आनी हें सगळ्यांक कळलेलें आसा तेणें आपलीच फजिती करून घेतलेली आसा आपल्या बरोबर ते विश्वजीत राणेची फजिती करून घेतलेली आसा तो आर्जीक भिता हें परत एकदां तेणें प्रूव करून दाखयल्लें आसा कित्याक जेन्ना जेन्ना खंय खंय वयतले थंय थंय आर्जी भुरगे आसतले ते असले जेन्ना तुमी गव्हर्मेंट टॅक्साचे पयशांचे इव्हेंट करतले तेन्ना आर्जी भुरगे थंय आसतले एवरी टायम आसतले एकटो इंटू 7 तुमी कॅल्क्युलेट करा ते आनी हे भुरगे काल जशे आमी निर्भीडपणे तेंचे तोंड दिले तेका तेचे कार्यकर्त्याचे गुंड प्रवृत्तीचे कार्यकर्ते आशिल्ले तेंकां तोंड दिले तेच तरेन एकटो जो भुरगो आसल्यार तेच तरेन हे करता तुमकां जर कापसत आसले आमी करून दाखयात आमी आनी बाकीचे कडेन भुरगे गेल्ले जे जाग्यार खंयच आवाज जावना आनी तेका इतकें सांगपाक सोदता की तो जर म्हणटा की सदांच वयता थंय आमी वत्तय हाडटा जाल्यार तेका एक तरी कितें तरी दाखोवपाक जाय ज्या जाग्यार आमी वत्तय हाडला जाल्यार त्या प्लेसीचे दाखोवपाक जाय कालचो तेजे कडेन जर व्हिडियो तेजे खुबशे जाणां पी आर एक्टिविटीचे ते व्हिडियो असले करताले प्रेस भाव आशिल्ले थंय तेंकां तेंचे थ्रू जर तुका मेळटा दाखोवपाक जाय कितें आमी थंय कितें तरी डिस्टर्बन्स केला म्हणून
जाऊ आणि किती केला हे तुझे कडे जर असा जर दाखवा लागले तुझे कापसतात नाही मेंटे स्टेटमेंट येऊ नका तुक ते सोबना कोणची सोर्स आली तुझे राजकारणा काय आणि किद्या चावलं असं ते सगळ्यांक खबर असा आज आरजीपी फोंडा जाऊ सगळेकडे फोंड्यात तर सामके त्याचे जे एक आपलं गड म्हणताले सगळे ते फोंड्यात आरजीपी आहे सगळेकडे स्प्रेड झाले असा आणि एक एकट्याक सगळ्यांक शिंगार येऊन पाठी पुढे पाहिजे देव बरे करू गजाली तुमका सांगलेले असो ते इन्सिडंटाचे हा चढ उलयना हा उलयता एज अ पार्टी प्रेसिडेंट एज अ पार्टी फाउंडर काल जे ढवळीकरान मीडिया बायट दिली त्यांना सांगले की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी समाजा खातीर कलंक म्हणून सो तेका हांव रिप्लाय करपाक आम्ही आज रिप्लाय करपाक हांगा बसलेले आहात हो सुदीन ढवळीकर जो मडकय मतदारसंघान एक लाचारीची लाट त्यांनी निर्माण केली एक गुलामगिरीची लाट त्यांनी निर्माण केली आणि त्याचाच पार्टनर जो सत्तरीन गुलामगिरी हाडला गुलामगिरीची लाट निर्माण केल्या तो विश्वजीत राणे दोघूय जण काल थंय त्या जाग्याचेर असले आणि दोघांनी प्रूव्ह केले काल दोघांनी प्रूव्ह केले की हे आरजी कितले भियाता ते आरजी सदांच म्हणटा की आम्ही गोय गुलामगिरी मुक्त करतले लाचारी मुक्त करतले आणि आमका तरी आज प्राऊड फील जाता की येदे व्हडले मिनिस्टर कितली कितली वर्सां 15-17 वर्सां 20-25 वर्सां आमदार असतात जे आपण केन्नाच पडचे ना म्हणून उमेदीन आहात आणि उमेदीन रावतात त्यांच्या पाया पोंची जमीन आम्ही हालयली आहात विश्वजीत हो ढवळीकर म्हणता की आमच्या पाया पोंची जमीन हाडला म्हणून जाल्यार सांगपाक सोदता की ह्या ढवळीकराच्या पाया पोंची जमीन आर्जीन हालयली असा ह्या विश्वजीत राणेच्या पाया पोंची जमीन आर्जीन हालयली आहात काल तो आमकां म्हणटा की समाजाचेर आम्ही कलंक म्हणून हो सुदीन ढवळीकर जो उनीर गांवांत राम मंदीर आसा मारुती आहा त्या देवा कडेन त्या देवाच्या स्थानाक तेंकोन सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट हाडटा आपल्या फायद्याक लागून आपल्या कमिशनाक लागून हांव म्हणटा हो सुदीन ढवळीकर गोयच्या पूर्ण समाजाचेर कलंक आसा हो सुदीन ढवळीकर जो ममता बॅनर्जी वांगडा टायप्स केल्ले लोकांक फटयल्ले आनी मागीर परतो बीजेपीक जॉयन जालो हो सुदीन ढवळीकर समाजाचेर कलंक आसा मडकयच्या लोकांक गुलामगिरीन घालून लाचारीन घालून त्यांच्या भविष्याकडे खेळ करपी हो सुदीन ढवळीकर या समाजाचे कलंक असा रोडाचेर जेव्हा पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर आल्लो हजारांनी भुरग्यांचो जीव घेवपी हजारांनी भुरग्यांचे फॅमिली काबार करपी गोंयकारांचे कुटुंब उद्ध्वस्त करपी हो सुदीन ढवळीकर या समाजाचे कलंक असा गोयच्या बायलांक उदकाक लागून आपल्या कोमरेर कोळसुले घेवन तकलेर कोळसुले घेवन बांदे घेवन किलोमिटर किलोमिटर चलोवपी टँकराची वाट पळोवपी रात रातभर उदकाक लागून जागरणां करपी बायलांक ज्यांनी त्रास केला हो सुदीन ढवळीकर ताका लागून आमच्या समाजाचेर कलंक आसा प्रत्येक फावटी दर बदलून सपोर्ट दिवपी प्रत्येक गव्हर्नमेंटान मिनिस्टर आसपी मिनिस्टर आसून लूट करपी हो सुदीन ढवळीकर या समाजाचे कलंक आसा हो सुदीन ढवळीकरांक जर दिसाक आरजी कडेन खेळ करतलो जाल्यार आपल्या भुरग्याक करपाक लायतलो ना भावाक करपाक लायतलो हेका सांगपाक सोदता बहुजन समाजा कडेन तुम्ही खूप नाटकां केली भाऊसाहेब बांदोडकरांची जी पार्टी असली बहुजन समाजाची जी पार्टी असली जसे विश्वेशान सांगले तुम्ही ते एक सीएम जी असा आमची तिचेर तुम्ही तातिया पासून मारली आणि तुम्ही पार्टी टेक ओव्हर तुझ्याच पार्टीच्या एक्स एमएलएन नरेश सावळान स्टेटमेंट केले असा तू कसो वागता बहुजन समाजाक कसो ट्रीट करता आणि तुझे राजकारण कसे करता आज तुवें जो हात घातला काल जो मारपाक येयला त्या तुमच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या
आडपय गावचो एक भुरगो एक बहुजन समाजाचो एक साधारण फॅमिलीतलो भुरगो तेचेर तुवें हात घातलो कित्याक कित्याक तुका सहन जावंक ना की एक सामान्य घराण्यातलो भुरगो सामान्य घरातलो एक भुरगो तुका क्वेश्चन करता आणि सेम तुमकां जाता जेन्ना सामान्य घरातलो एक बहुजन समाजातलो भुरगो एसेंब्लीन जेन्ना उठता तुमकां क्वेश्चन करपाक तेन्ना तूं परतो तेका डिस्टर्ब करपाक पॉइंट ऑफ ऑर्डर म्हणून तूं रेज करून तूं फडफडीत जागो जाता जेन्ना दुसरे उलयता तेन्ना तूं न्हिदलेलो आसता पण जेन्ना विरेश उठता विरेश जेन्ना उलोवपाक लागता तेन्ना तूं जागो जाता कालूय तशेंच तुवें केलें म्हणजे एक भुरगो जेन्ना तुका एक क्वेश्चन करता एक ग्रामस्थ म्हणून ते गेल्ले ते रेव्होल्युशनरी गोन्स म्हणून वचो म्हणून प्रत्येक मडकय मतदारसंघातले जे पंचायती आसा भितरले दोग जाण भुरगे आम्ही सिलेक्ट केले ते दोन भुरगे वचून थंयसर तुमकां क्वेश्चन करपाचे आसल्या रिलेटेड टू दॅट पंचायत ते क्वेश्चन तुमच्या कडेन घेवपाक जावना तुम्ही पंचायत चलो अभियान त्याच्या पयली सरकार तुमच्या दारी मंत्री तुमच्या दारी हो तुमच्या दारी सीएम तुमच्या दारी सगळे तुम्ही करून झाले सगळे फेल झाले आता जशी इलेक्शन येला तशी ही नाटकां तुम्ही चालू केली आणि तो सांगता की एव्हरी टाइम आम्ही वयता थंयसर आम्ही व्यत्यय हाडटा आम्ही डिस्टर्ब करता म्हणून एका सांगपाक सोदता ज्या ज्या जाग्याचेर हे पंचायत चलो अभियान झाला मॅक्झिमम पंचायतींनी आमचे भुरगे गेल्ल्या सुभाष फळदेसाय विचार रेवाडे गेल्लो तेन्ना त्यांनी पहिली स्टेटमेंट केले की आपले व्हिडिओ काढून तुम्ही रील करू नका म्हणून आम्ही तर त्याचा प्रश्न केलो प्रश्न आपलो झोपडपट्ट्याचेर प्रश्न आपलो इलिगल घरांचेर प्रश्न आपलो इलिगल स्क्रॅप यार्डांचेर त्याने त्याचो क्वेश्चन सरपंचाक विचारलो थंयच्यान आन्सर घेतलो आन्सर आमकां दिलो आम्ही सॅटिस्फायड असले पण आम्ही थंय झगडी करूंक ना आमच्या कडेन आसा आतां सुद्दां म्हज्या मोबायलान पूण आमी तो व्हायरल करूंक ना कित्याक ज्या जाग्यार आमकां खबर आसा की आमी जे विचारता त्याचो आन्सर आमकां दिता नाल्यार अटेम्प्ट तरी जाता त्या जाग्याचेर आमी थंय मस्ती करिना पूण ज्या जाग्याचेर असले उडाणटप्पू मंत्री दोगूय उडाणटप्पू मंत्री थंय बसलेले आणि हो म्हातारपणान आतां गुंडा जावपाक सोदता पळय सुदीन ढवळीकर तुझ्या आंगान आतां ताकद तू आतां थंय रेड बुल घेवन येयलो काय उर्राक मारून येयलो नवीन सिझनाचे आमकां खबर ना पूण सकाळच्या फुडें जी तुका ताकद येयली पळय वी वॉज शॉक एसेंब्लीन तोंड उकते घालता न्हिदता म्हणून तू आनी हांगा कसो तुका म्हणजे विश्वजितान कितें हाडलेले काय थंय सत्तरीचे उर्राक बरे आसा म्हणून आयकला ते हाडलेले काय तुका सकाळच्या फुडें कितें प्रोब्लम कितें जालो की तूं इतलो फडफडलो वॉट इज द रिझन मंत्री तूं आन्सर करपाक जाय तुमी तुमच्या कडेन कितले ओएसबी आसता कितले पीए आसता कितलो स्टाफ आसता सगळे डॉक्युमेंट आसता आनी तूं घेवन येयलो मरे तूं आन्सर करूं नाका आसलो तुका क्वेश्चन विचारूंकूच नासलो विश्वजिताक विचारलेलो अरे फक्त ते उर्राक मेळटा म्हणून विश्वजिताक सायड घेता हे की नाकाल्ले अरे विश्वजीत आन्सर करून नासलो विश्वजिताक 39A क्वेश्चन आसलो तूं सुशेगाद बसन तुका गरजूच नासली विश्वजितान सांगू आसले तुका बाबा विचार ढवळीकराक विचार मागीर ढवळीकर आन्सर करता आसलो न्हू की तूं चुकर आसलो पूण हे जे तुमचे सेटींग चलता पळय आतां तूं 7:30 पावणे 8:00 फोन केलो विश्वजीत गेलो तेका आपूण परत हाडलो हे डॅरिंग बसले तुका परत हाडपाक म्हणजे उर्राक मेळटा म्हणून कितेंय करा हा म्हाका सरळ प्रश्न उर्राक मेळटा म्हणून कितेंय करा आमचो आरोप आसा हय हे कितें कळला हे सगळे उर्राकाचे आशेन कळटा उर्राकाचे आशेन आणि काय तू सत्तरीचे नवीन उर्राकाचे आशेन हे सगळे कळटा ह्या मंत्र्यांची लायकीच ती यांच्या कडे आरजी फेस न्हू सादे ग्रामस्थांक फेस करपाक जायना आरजी जर गेली थंय सारखी सगळी टीम प्रिपेर जावं म्हाका दिसता तूंय थंय येवचो नासलो विश्वजीतूय येवचो नासलो तुम्ही जेन्ना पयले की 11-12 भुरगे येला म्हणून डॅरिंग केले पूण एकटोच आमचो भुरगो गेलो तो तुमच्या कडेन जावं ना बाकीचे 11 जाण उरले थंय आणि ती लिस्ट तू दाखयता ही लिस्ट बॉल्सांच्या लिस्ट काढला ती लिस्ट दाखयता म्हणटा ह्या भुरग्यांक आपूण सीएमा कडेन कंप्लेन करतलो आणि कोणा कडेन करतलो सीएमा कडे कर अमित शहा कडे कर मोदी कडे कर नाजाल्यार तुका जर ममता दिदीचो जर चड उगड आसता त्याच्या कडेन वचून कर आमकां फरक पडना ती लव लॅटर ते काढनाका ती दिले तुवें तिका आनी तिका फोणान घातली गोंयान हाडली आनी आनी तुजे सादयले तूं बरो आहा सुशेगाद तर पूण तुका एक सांगता आरजी पार्टी कडेन जी फकणां जी तुवें केल्या आरजी पार्टीक जो समाजाचेर कलंक म्हटलो हो आयज जे आमचे 93,000 जे वोटर आसा त्या वोटरांचो तुवें इन्सल्ट केल्लो
जे लोक लाखांनी लोक आमकां ह्या फुडें मत मारपाचे आसा, जे आमचेर विश्वास दवरता, त्या लोकांक तुवें समाजाचेर कलंक म्हटलेले आसा, त्या लोकांचो तुवें इन्सल्ट केल्लो आसा. अरे देवांक सुद्दां तुमी सोडिना, हिंदुत्वाचे गजाली करतात, देवपणाचे गजाली करतात. तुम्ही ह्या ढवळीकरांक मडकय मतदारसंघातल्या प्रत्येक डोंगराचेर हात घातलेलो आसा, ज्या डोंगराचेर आमचे राखणदार स्थायीक आसा, जे राखणदार आख्खे गांव राखता त्या डोंगरांचेर ह्या ढवळीकरांक हात घातलेलो आसा. तुम्ही जय श्रीराम म्हणून नारे लायतात, जय श्रीराम आमचोय देव, पण आमचो देव तो आम्ही मनात दौरला, काळजात दौरला म्हणून उनीर ह्या गावांच्या श्रीरामाच्या देवळा कडे जो तुम्ही घाणीचो जो एसटीपी प्लांट जो हाडटा पळय तो ओपोज करपाक आरजी फुडें आसता लोकां वांगडा, तेन्ना तुम्ही न्हिदलेले आसता, तेन्ना तुमकां जय श्रीराम लागना. कित्याक तुझ्या भावांनी दुसरी प्रॉपर्टी घेतल्या पळय थंयची माती हाडून हांगा घालपाक जाय, ते पयशे करपाक जाय, ते पयशे करपाक लागून तुका जय श्रीराम लागना. पूण गोळ्यांत पट्टो घालता तूं जय श्रीराम, देवळांत गेले की जय श्रीराम. तो जो देव आसा पळय, हांव क्वेश्चन करता ह्या बीजेपीक आनी ह्या ढवळीकराक आनी एमजीपीक, प्रश्न माझो सिंपल आसा की उनीर बसला, उनीर स्थापन झाला तो जय श्रीराम आनी अयोध्या झाला ह्या दोनूय जय श्रीरामात डिफरन्स कितें आहा? डिफरन्स जर आसा तो श्रीराम इम्पॉर्टंट आसा, आनी हो श्रीराम जर इम्पॉर्टंट ना जाल्यार ते देवळाचें नांव बदला. उनीर उनीरा वयल्या देवळाचें नांव बदला, जय श्रीरामाचे श्रीराम देवस्थान म्हणून बरयला पळय कट करा, कॅन्सल आसपाक जाय. तुमकां जाय तेन्ना राम आनी तुमकां जाय तेन्ना तो देव न्हू, ते देवूळ इम्पॉर्टंट, हे देवूळ इम्पॉर्टंट न्हू. आमी द्वारका काय पावंक ना, आमी द्वारका काय पावंक ना, त्या मुमेंटाकूय पावंक ना, कित्याकूच पावंक ना. पूण जो जय श्रीराम हांगा आसा, गोंयांत स्थायीक आसा, त्या श्रीरामाच्या भुमीक वाचोवपाचें काम आमी करता. जावं ते कोलवाळे श्रीरामाच्या स्थानांचे स्क्रॅप यार्डा भरल्या, जे बस्ती जाले, इल्लिगेलिटीज जाले, एवरी डे थंयसर उजो घालून जे लोकांक घुसमटायता पोल्युशनान, ते जय श्रीरामाचे स्थान वाचोवपाक आजी फुडें आसता. तुमी काय आसता? एडमिनिस्ट्रेशन तुमचे आसा, सरकार तुमचो आसा, मिनिस्टर तुमचे आसा, पुलीस तुमचे आसा, ब्युरोक्रॅट्स तुमचे आसा, सगळे तुमच्या कडेन आसा, कायदे तुमच्या कडेन आसा, पूण वाचोवपाक कोण आरजी फुडें? आनी ही आरजी तुज्या समाजाचेर कलंक म्हणटा. अरे तुज्या तुझ्या भावाचे जर कांड काडीत म्हाका टिवीचेर लायव न्हू, तुमकां त्या देवळाच्या महालक्ष्मीच्या भायर येवपाक परत तुज्या कडेन कापास जातची ना, सांगता तुका. आमचेर तो टायम हाडून दिवं नाका, आमी बिलो द बेल्ट आजून हिट करूंक ना तुका. आनी तूं म्हणटा गाळी केले, शिवीगाळ घातली, एक व्हिडियो दाखय ज्या टायमाचेर तुका आजीच्या भुरग्यांनी गाळयो मारल्या, दाखय, पब्लीक कर. आमी तुजो व्हिडियो केलो मरे व्हायरल, तूं आमचो व्हिडियो व्हायरल कर, तुका गाळी मारल्या. आमी आतां चालू करूंक ना गाळयो मारपाक, ज्या दिसा आमी गाळयो मारपाक चालू करतले पळय हँडल जावचें ना. आमी हें सांगता, अशें समजूं नाका की आमकां गाळयो येना म्हणून, पूण जे दिसा मारतले ते दिसा हँडल जावचें ना. सो बेश्टें आमच्या तोंडाक लागो नाका, आनी आमचो हे आसा पळय पाशे आसा ते हे करूं नाका, काबार करूं नाका. आमी ह्या ढवळीकराक सांगता, तुजी पार्टी काबार करपाचे प्रतिज्ञा प्लेज आमी आयज दिता, तुजी एमजीपी पार्टी आनी तुका त्या म्हातारे गुंडा काबार करपाचो प्रण रेव्होल्युशनरी गोवन सायज करता. आतां थोडे म्हणटले मनोज असो कित्याक उलयता, हांकां रिस्पेक्ट कित्याक दिना, आनी हांकां रिस्पेक्टान उलय, कित्याक रिस्पेक्ट दिवपाचो? कितें रिस्पेक्ट दिवपाचो? आमचो भुरगो ते क्वेश्चन करपाक वयता, तेजेर तूं पुलीस सोडटा, आनी तेजो गळत आमतलो म्हणून सांगता, तुका रिस्पेक्ट आमी कित्याक दिवपाचो? आमच्या बहुजन समाजाच्या भुरग्यांक ते दारार व्हरता, तेंकां दारां उक्ती करपाक लायता, तुजे फूट पुसपाक लायता, तुजे आनी कितें करपाक लायता, गाडी चलोवपाक लायता, गाडी धुवपाक लायता, आनी तेंकां तुमी तुमकां आमी रिस्पेक्ट दिवपाचो? बहुजन समाजाची जमनी तुम्ही खातात, जमनी आख्या डोंगराचे डोंगर तुम्ही घेतात, सेटलमेंटा करतात, आनी श्रीराम देवाच्या सायडीक तुम्ही एसटीपी प्लांट हाडटात, तुका आमी रिस्पेक्ट दिवपाचो वाय? आनी जर कोणाक वायट दिसता अशें उलयता ते वायट तुमच्या कडेन दवरा. आमी ह्या मनशांक रिस्पेक्ट दिवपाक शकना, कित्याक ह्या मनशांनी, ह्या मिनिस्टरांनी, ह्या सरकारांनी आमकां आयज भिकेक लायला. आयज गोंयकारांक अक्षरशा भिकेक लायला, गोंयकारांक लँडलेस, होमलेस आनी जॉबलेस केल्या. आमी हांकां रिस्पेक्ट दिवपाक शकना. आमच्या बापायन, आमच्या आज्यानी हांकां रिस्पेक्ट दिलो म्हणून हाजे तकलेर बदला. हे भाई, भाऊ, बाबा, सर, हे तुमकां मुबारक. आमकां न्हू, नॉट फॉर रेव्होल्युशनरी गोवन्स. आमी ट्रेडिशनल स्टायल पॉलिटिक्स करपाक हांगा येवंक ना. कोणाक बरें दिसता ना जाल्यार ना. आमी हांगा तुमकां कोणाक प्लीज करपाक येवंक ना, हे आतांच सांगता. फाल्यां म्हणजे मनोज अशें कितें उलयता तशें उलयता, ही म्हाजी स्टायल, आनी ही रेव्होल्युशनरी गोवन्साची स्टायल. आनी ह्या स्टायलीक लागून तुमकां आमचे भुरग्यांक उपकारना थंय. जेन्ना सरकार तुमच्या दारी तुम्ही केल्ले पळय, तेन्ना सुद्दां आमचे भुरगे गेल्ले, तेन्ना सुद्दां तुमी भुरग्यांक आमच्या प्रश्न विचारपाक दिवंक ना, तेन्ना सुद्दां पुलीस मदीं हाडले.
आणि कालूय तुम्ही तेच केले, म्हणजे एव्हरी टाइम तुमचा जो भय झाला रेव्होल्युशनरी गोन्स पार्टीचा झाला आणि म्हणत होतो ही रेव्होल्युशनरी गोन्स पार्टी ही ग्रो जायत असा. आणि या फावटी दोनाय सिटांचे रेव्होल्युशनरी गोन्साचे कॅन्डिडेट हा ते जिंकतले. आरजी गोयकारांचा आवाज घेऊन पार्लिमेंटात वयतले म्हणून त्यांना भय पडलो असा, आणि त्याकाच लागून त्यांच्याकडे साधे कॅन्डिडेट डिक्लेअर सुद्धा करपाक जायना. इमेजिन करा जी बीजेपी आपणांक येदी व्हडली पार्टी म्हणटा आणि आम्ही काँग्रेस 60,000 मतांनी जिंकतलो म्हणता पण 1.5 लाख मतांनी जिंकतलो म्हणता, अरे साधे कॅन्डिडेट डिक्लेअर करपाक तुमच्याकडे हिंमत जायना. ते श्रीपाद भाऊ कसो कसो करून तुम्ही केला, कित्याक तो वट जाणतो ते किती जायत लेट जाता त्याचे प्रेशर येत म्हणून तुम्ही त्याला केलो बेगीन चोड, पण आता दुसरो कॅन्डिडेट करपाक तुमच्याकडे जायना, हिंमत ना. ही काँग्रेस जर काँग्रेस काबार झाली असा, म्हणून काबार झाले काँग्रेसी फुडे तुम्ही कोणाक दोन जिंकपाक जाय आसलो, मरे कोणाक दोन असं जिंकपाक जाय आसलो, पण कित्याक तुम्ही करिना, कित्याक तुम्ही भियाले. रेव्होल्युशनरी गोन्साचा ग्राफ लोक ज्या रेव्होल्युशनरी गोन्साक दिता तो मोग हे सगळे पोहोन तुमच्या पाया पोंची जमीन हल्लली असा, आणि ही जमीन हालोवपाचे काम रेव्होल्युशनरी गोन्सान केले असा. ह्या फुडे करू देव बरे. फ्री प्लॅन आता पण कसे असा, जेव्हा तुम्ही लोकांना आपयता तुझ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे लोक असा मतदारसंघात असा पंचायतीन आहात ते येतले, सो त्याला लागून आमकां स्पेशल प्लॅन करपाची गरज ना. ते आम्ही सगळ्या भुरग्यांक सगळ्या गोंयभरच्या भुरग्यांक आम्ही मेसेज घातलेली की असे असे प्रोग्राम जाता, त्या प्रोग्रामाक वचून तुमच्या गावातले जे प्रश्न आहात पण जे पंचायत आयकना मिनिस्टर येला ते मांडपाची तुझ्या प्लॅन लोकांक भुरग्यांक धाडपाचो, दॅट वॉज प्लॅन प्री प्लॅन, कित्याक सीएमानूच सांगलेलं सगळ्यांनी या म्हणून. आणि हे जर इतले जर त्याला प्री प्लॅन दिसता तो इतकं भियाता कित्याक, आणि आमकां जर हेका फोणांत घालपाक जर जाय आसलो जाल्यार आम्ही थंय 100 भुरगे धाडपाचे हो येवचोच नासलो. 10 भुरग्यांक जर भियाता तेंची लिस्ट दाखयता आतंकवादी कर, म्हणजे इमेजीन करा तुम्ही लोकांकूय सांगता की हो ढवळीकर आपणाक येदो व्हडलो राजा म्हणटा फोंड्याचो, 11 भुरगे हेका असो करता, 11 भुरगे पळय ही अवस्था केली दांत सुद्धा दिसना पळय. मागीर म्हणपाक येता की आपके टूथपेस्ट आणि नमक हे केन्ना येतं न्यू एड येल ते लायक कोलगे, आणि तू आमकां चॅलेंज करता आरजी केलें पळय. एक बाय एक सांगता ढवळीकराक सांगता आणि बाकीच्या गोंय सांगता की थोड्या मिनिस्टरां कडल्यान शिका, तेंकां आमी कितेंय म्हणलें तें आमचे वाटे घेयना, की तेंकां खबर आहा आरजी हे उज्या कडेन खेळ करप म्हणजे सादें, तुमचे जाणटेपणां रिस्क घेवं नाका, तुजो भुरगो तितलो कॅपेबल ना, भाव तर कॅपेबल ना. आनी भावाक सांग तो जर दीपक आमच्या वाटे घेयलो त्याची जी कुंडली आसा ती सगळी लिला टीव्हीचेर घालतलो, आख्खी लिला प्रियोची भायर येतली, आणि ती लिला जर भायर येत न्हू हँडल जावचे तुमकां तोंड दाखोवपाक उरपाचे ना. तुम्ही क्लियर कट सांगता समाजाक, आम्ही समाजाक कलंक म्हटला पण तुवें हो शब्द हो तकलेन घेतलेलो आम्ही सगळ्यांनी भुरग्यांनी. तुझी न्हीद कशी घालयता, तुजे डेपोजीट कशे फुडल्या फावट जप्त करता, आनी तुमकां कशे पिशे करता, इतलेच तुम्ही पळय. कोणी दोरा न्हू तो दोरपाक तुमच्याकडे जायना, म्हणून तुम्ही दिल्ली धावता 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 सीएम येल्ले दीस दिल्ली वयता, येल्ले दीस मिटींग करता, कोणी दोरा मरे दोर कोणाक मेळटा, तुम्ही कितलेशेच हा पडलेले कितलेशेच हा दोरा पोय जिका मरे, कित्याक दवरिना त्यांना काँग्रेसचो भय ना, त्यांना भय असा आरजीचो, आरजीचो ग्राफ वाढता आरजीचो लोकांचो मोह वाढता, सगळे त्यांच्याकडे सर्वेज असा, त्यांचे एव्हरी 15-15 दिसांक सर्वे करता व्हडले व्हडले एजन्सी आहात, त्या सर्वेचो सगळ्यांचो रिपोर्ट आहात की आरजी लिडिंग असा, त्याला लागून हे भियाले. आणि खूप जणां म्हणतात की तो फर्स्ट टाइम आमच्याकडे एक फॅमिली येली, ही फॅमिली राजेन गावडे हो एक्स ZP आशिल्लो मावजो कुणयचो, ती फॅमिलीन सांगले की तेजो भाव जो दीपक आसा तेणे तेजेर घरा कडेन वचून मारलेले, आणि तेन्नाच्यान तो केन्ना भायरूच सरलो ना, लास्ट 3 महिने सुसायड करून मेलो. मागीर एकटो हिरू गावडे म्हण आशिल्लो नेव्हिगेशन डिपार्टमेंटान आसा, ते हिरू गावडे तेणे इतको त्रास केलो की तेजी हो ढवळीकरान इतके त्रास केले की तेका हेच येवना सॅलरीच येनाशिल्ली आमच्याकडे, विदेशात मागीर तो विषय जो काढलेलो. आणि एकटो तुकाराम गावडे म्हणून आशिल्लो, हे आता खंयचे भोवचे ना सगळे लोक, तुकाराम गावडे म्हणून त्यांची जमीन त्यांच्यानी खाली जो SHV प्लांट त्यांच्यानी आता कोळे गेला, त्यांना सांगले की हे जमनीर हे जमनीच्या बदला तुमकां आम्ही हॉल बांधून दिले, तुमकां आम्ही जॉब दिले, ती बाबडी बुल्ली बारीक समाजाचे लोक सगळे, आणि ती बुल्ली आणि त्या जमीन दिली. आयज त्यांच्या कडे एक फुटी कवडी ना, एक हॉटेल चलता, थंय हॅवी बील मारले थंय, आणि ते हॅवी बील त्यांचे पे करपाक शकले ना, आणि ते हॉटेल त्यांच्यानी बंद करून उडयले. ही त्याची लायकी असा, ही त्याची लायकी
लोक जर म्हणटा त्याचे ते दाखोवपाचे दात वेगळे आणि हे वेगळे असतात. विदेशात सुद्धा खूप त्रास करतात जेव्हा जेव्हा तो असेंब्लीत वयता जाऊ असेंब्लीची भायर मेळटा तेव्हा किरें किरें पडपडटा. विदेश एव्हरी टाइम हा फोन मारता आसता मागीर हो पिसो झाला म्हणून विदेशी लायकी आणि हा पिसो ह्याच्या फुडें आणि करतले आम्ही. आता ते कसं सोडचेच ना जाल्यार तो कलंक पण दाखयता तो कलंक त्याचे करता सारखे. विदेश एक इंटरव्यू बीजेपी काम करता एव्हरी टाइम तुम्ही पार्टी स्टार्ट केली बीजेपी अपोज करता असताना सुद्धा एव्हरी टाइम तुम्हाला बीजेपीची बीटीम किंवा पण कसे असा जे आमचे ओपोजिशन असा ते आयज खंय ना खंय भिल्ले असा आणि त्या कारणाक लागून त्यांना आणि काय ऑप्शन ना. आम्ही किती करप्शन केला आम्ही किती चोरी केला आम्ही आणि किती केला हे सांगता शकना ते. सो त्याला लागून तो एकूच प्रश्न घालता ते म्हणजे बीजेपीची बीटीम अशी म्हणून प्रश्न घालता. प्रत्येक गोयकाराक खबर असा कोण बीजेपीची बी टीम कोण बीजेपीक लावून काम करता कोण निवडून येल्यानंतर बीजेपीत वयता हे सगळ्यांक खबर असा. इट ओपन जाल्लें आसा पण तरी म्हणून हेका उलोवपाचे म्हटल्यार जेन्ना गांवांनी आम भोंवता लोकां कडेन मेळटा लोक तशें कांय उलयना. मात हे जे लिडर आसा जे आयज भियाल्ले आसा ते खंय ना खंय तेंची पयली भाजचिना म्हणून आयज ते अशी ओप्पा जी आसा ती फेलयता लोकांनी तकलेन घालपाक सोदता. मात लोक इतले सामकेच घेना की हेंचे आयकोपाक की एव्हरी टायम हेंच्यानी कशी फोटींगपणां केल्या ही सक्सेसिव्ह वर्सांनी आमकां कळली आसा सगळे गोंयकारांक कळली आसा आनी आयज लोक सामके शांती जाल्ले आसा की हेंका जाग्यार बसोवपाकूच जाय म्हणून. इलेक्शन खूप लागी पावले असा आणि आता आमका आमचे तरी आम्ही सगळे जण आमचे आणि आमचे भुरगे जे आहात ते सगळे कॅम्पेनिंगात सध्या आम्ही बिझी असा आणि 8-10 दिसांत कोड लागतलो. कोड लागल्या उपरांत रोखडेच इलेक्शन 30 दीस आहात आणि हजारांनी घरां आमकां भोंवपाक जाय. सो आमचो सध्या फोकस आहात फक्त इलेक्शन जिंकपाचेर आहात ईव्हीएमाचेर एट प्रेझेंट नो फोकस. कॅम्पेन बरो चाललो आम्ही कित्याक आमचं कॅम्पेन असं की आताच चाललं म्हणून आम्ही 2 वर्षा जेव्हा इलेक्शन झाले त्यांच्या आम्ही लोकसभेची तयारी करताय. फक्त कॅन्डिडेट फायनल नसलो आम्ही घराघरात वयताले. आता सुद्धा आमची डोर टू डोर प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएंसी डोर टू डोर चालला बारीक बारीक वॉर्ड मिटींग चालला. हांवेनी माझ्या कॉन्स्टिट्युएंसी जे आम्ही पहिली कंटेस्ट केली थिबे थंयसर आम्ही काल डोर टू डोर स्टार्ट केल्या. मागीर बाकीच्या कॉन्स्टिट्युएंसीनूय हांव मागीर जो रिस्पॉन्स आसा सांगता कितें की रिस्पॉन्स चड बरो आसा आनी हो रिपोर्ट बीजेपीक पावल्लो आसा आनी तेकाच लागून ते दुसरो कॅन्डिडेट सुद्धा काढपाक भियाता. आणि आयज श्रीपाद नायकाक सुद्धा तिकेट दिवपाचे कारण कितें की जेन्ना ह्या बीजेपीक खरो कॅन्डिडेट जाय आसलो जर श्रीपाद नायकूच जर कॅन्डिडेट आसले लोकांनी लक्षात दवरपाक जाय. श्रीपाद नायकूच जर तांकां कॅन्डिडेट जाय आसलो जाल्यार 6 महिने पयलींच्यान ते श्रीपाद नायकाक ते प्रोजेक्ट करपाचे. अटल सेतूच्या पुलाचेर म्हाका दिसता जुवारीच्या पुलाचेर दिसता तेन्ना श्रीपाद नायकाक कसो तेंच्यानी घुसयलो कसो तो रागार जालो मागीर तेच्या कानान सांगून कसो तेका वयर येलो कितें सगळे नाटक सगळ्यांनी पयले आसा. श्रीपाद नायकाची नाराजी लोकांनी पयली आसा म्हणजे तेंकां एक्चुअली तो नाका आसलो पूण तेंच्या कडेन आनी दुसरो लिडर ना म्हणजे येदी व्हडली पार्टी पूण लिडरशीप नासलेली पार्टी आसा ही. कित्याक तेंचे सगळे भाड्याचे आहा सगळो आख्खे काँग्रेस 99% काँग्रेस घेऊन आहे ती पार्टी चलयता. सो त्यांच्या कडे बीजेपीचो असो कोण लिडर ना. सो फायनल त्यांना नाईलाजाक श्रीपादाक दिले असा आणि दॅट इज गुड थिंग फॉर अस. आरजीक लागून ही बरी गजल असा आणि त्याकाच लागून वी आर सुपर पॉझिटिव्ह की आरजी जिंकतली म्हणून. तुम्ही त्यांच्या दारावर बसपायचे ते प्लॅनिंग केना हय ती डेट आम्ही चढ करून या 2 दिवसां भीतर डिक्लेअर करतली. याच वीक या 8-10 कोडाच्या पहिलीच जातली की जाऊ.